हांव एडवोकेट पियदाद डायस, वॉर्ड नंबर 4, केपे म्युनिसिपल काउंसिलाक हांवें नॉमिनेशन फायल केला फॉर द इलेक्शन टू बी हेल्ड ऑन 23 एप्रील 2021. तुका कित्या अशें दिसलें की तुवें फॉर्म भरपाचें अशें? कित्या म्हणजे आतां आमची गांवचे लोक आसात, तांकां पर्सनली कोण मनीस ना सांगपा आपणाच्यो काम कितें करपा लागून. सो हांव तेंचे बारा मिक्स जाल्लें आसा आनी बींग एन एडवोकेट म्हाका दिसता की हांवें तेंचे पासत कितें करचें. एज्युकेटेड मनीस जरी काउंसिला आसलो जाल्यार आमची लोकांक कितें सपोर्ट जातलो आनी तेंकां बरे भाशेन जे तेंची कामां आसात ती करपाक मेळटली. आपूण पर्सनली जावन दुसऱ्या अंडरा रावन वो दुसऱ्याची दुसऱ्या सांगून तेंचे काम करून घेवपाक गरज पडची ना. कित्याक हांवूय एज्युकेटेड मनीस, म्हाकाय खबर आसा हांव कित काम के कोण भाशेन करपाक जाय ती. सो हांव तेका लागून आमची लोकांक हेल्प करपाक लागून हांव हे इलेक्शनाक नॉमिनेशन फायल केला. तुमचो वार्ड जो आसा ह्या वार्डांक जाय तशें काम जाल्या तुका कितें दिसता? म्हाका दिसना अशें काम जालें म्हणून, पूण कितें जाता जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना सगळे येताय हांव ही काम करतां हांव ती काम करता म्हूण. पूण जेन्ना इलेक्शन जावन 5 वर्सांनी सगळे न्हिदोन आसताय आनी मागीर इलेक्शन लागीं पावले सगळें काम करताय, मागीर ते लोकांक कितें कोण पळयता? तेंकां कोण ना, कोणाचें पळोवन वचना. फक्त इलेक्शना टायमार येताय, बोवाळ घालताय, पयशे वाडटाय, जालें. मागीर कोणा कोणा पडोन वचना. स्पेशली लोक जे आसा थोडे जे पयशे घेवन वोटींग करता, हांकां लागून तुमकां तुजी मेसेज कितें आसा? पळय, पयशे घेवन वोटींग करप म्हळ्यार ते सारके ना. जे पयशे घेताय ते 5 वर्सां डिवायड करून पळयात कितली जातली ते, आनी त्या पयशांचेर तुमचो वेल्यू कितें आसतलो. आतां हे कोण आमदार जावं काउंसिलर जावं जेन्ना तुमी तुमचें काम करपाक वयताय तेंच्या फुड्या कितें परतून तेंका कडेन दिसता आपूण तुमकां पयशे दिल्ले आपूण वोट घेतिल्लो, पूण तेन्ना ते तुमचें काम करपाक वचना. कित्याक ऑलरेडी आपूण तुमकां पयशे दिल्ले, तुमचें काम कित्याक करपाचें आपुणें? तेन्ना हांव एक मॅसेज दिवपाक सोदतां, पयशे घेवन वोट दिवप हें सारकें ना. पूण आपणाचे फुडार, जे भुरग्यांचो फुडार जावं तुमचो फुडार म्हळ्यार बरे भाशेन आपणाची कामां जातलीं, कितलें आपूण सांगता तें आपणा सुविधा मेळटल्यो ते भाशेन हें चिंतून तुमी वोट मारचो. आनी पयशांचेर अवलंबून तुमी आपणाचो वोट तेंकां विकतो घेवपाक दिवचो न्हय, इतलें म्हजें मागणें. आनी जे कोण आतां थोडे मनीस आसतले जे तुमकां नाका जाल्ली सांगतले अशें तशें म्हणून, म्हळ्यार पयशांचेर तुमकां फुसलायतले बाबा हो मनीस तुमचें काम करतलो, तुमकां जॉब दितलो वो आनी कितें करतलो म्हूण. ते फक्त हेच पुरती जे एक पावटी इलेक्शन जालें मागीर कोणा कोणा पडोन वचपा ना. सो लोकांनी तुमी चिंतचें बाबा हो मनीस आपणा मोदें जियेल्लो, आपणा मोदें रावता, केन्ना तरी गरज पडली आपूण ताका डायरेक्ट येवन सांगूंक शकता. बाबा दुसऱ्या फुड्या वचून ताका सांगून ते तिसरी मनशां सांगपाक इतलें हें करून दवरूं नाका, पूण आपूण आपणाचो काउंसिलर जावन आपूण डायरेक्ट तांकां कॉन्टेक्ट करून आपणाची गरज कितें आसा, आपणाची काम कितें आसा ती आपूण बरे भाशेन तांकां सांगतलो. हें चिंतून तुमी तुमचो एक मोलादीक वोट आसा तो बरे मनशाक आनी तुमी चिंतून तो दिवचो. तू खंयचे पार्टीचे रावला काय तूं इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट? हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आनी म्हाका हांव कोणाचे पार्टीचेर बीन हांव कंटेस्ट करना. तुका कितें दिसता की पार्टी जी आसता हे पार्टी सिंबलाचेर रावल्यार चड फायदो आसता काय इंडिपेंडंट सुद्दां तेजे कम्पीट करपाक शकता अशें दिसता तुमकां? म्हाका दिसता पार्टीचेर उबो रावलो म्हूण तुका निवडून येतलो वो कितें तें म्हाका दिसना. पूण एक एक मनशानूच ती कॅपेबिलिटी आसपाक जाय बाबा आपूण पार्टीचेर नासतना इंडिपेंडंट रावून पासून आपूण लोकांचे काम करून दाखयतलो ती तरी कॅपेसिटी घेवन तरी तूं फुडें वता. तूं कोणाच्यानू आडावपाक जावपा ना, कोणूय तुका हॅरस करपाक शकपा ना. कित्याक हांव इंडिपेंडंट हेजे बसता काउंसिलर म्हूण म्हाका पार्टीची गरज ना, पूण हांव जाणा मुगे कॅपेबिलिटी कितें आनी हांव लोकांची कामां कितकोन करतो तें. आनी दुसरी म्हणल्यार आतां तुमी पार्टी पळोवन वो आनी कितें करून पयशे दिवन आनी तें करून तुमी वोट मारपाक शकताय तें मातशें तुमी बंद करचें. कित्याक पयशांचेरूय आतां सगळें थारायलोलें ना. हांव तुमचें भुरगें तुमचे बाराबर जियेतां आनी तुमचे बाराबरय आसता. सो तुमी म्हाका हे फावटी एक चान्स दिवचो आनी पळोवचें हे वॉर्डां डॅवलपमेंट आनी बरे भाशेन आमी एकवटान रावून सगळीं आमी एकवटान बरे भाशेन रावून जी कितें आमची कामां आहाय ती आमी बरे भाशेन करून घेवची हीच म्हजी तुमचे लागीं मागणी.
तुका दिसता तुका जर वोटींग केलें जाल्यार तुगे जो वार्ड आसा हितून डेवलॉपमेंट जो आसा हो जातलो अशें तुका दिसता? हय दिसता, कित्याक डेवलॉपमेंट करपा लागोन तरी हांव बसलां आनी थोड्यां तरी दिसता न्हू की हांव इंडिपेंडंट बसलां, हांव खंयच्या पार्टीचे सपोर्ट ना, सो कांय जावपा ना अशें म्हूण ते चिंतून दुसऱ्यांचे मनां ते घालपाक सोदताय न्हू जाल्यार ते तेंगेले रॉंग कन्सेप्ट. तेमी मुगे कॅपेबिलिटी आनी म्हजी कितें आसा तें पळोवन तेमी हांव मुखार सरलां. बिश्टें हांव म्हाका तें सीट जाय वो कावन्सिलरागे टॅग जाय म्हूण हांव बिश्टें बसूना, पूण लोकांगे चिंतून हांव तें बसलां. थोडे फक्त आपणा ते कावन्सिलराक सीट जाय आनी आपणा फक्त तें चॅर जाय तेंच चिंतून बसता. लोकांचे कोणा पडून गेल्लें ना, फक्त पयशे वारोवपाचे, वोट घेवपाचे आनी जालें मागीर 5 वर्सां न्हिदपाचें, इतलें काम तेंचें. सो लोकांनी आतां तरी मातशें चिंतचें. आतां सद्या गोंयांत कितें जाल्ली ती पळयताय, कितली जमणी आमच्यो ज्यो शेताच्यो भाटांच्यो ज्यो जमणी आसलेल्यो त्यो काबार करून तेमी बिल्डर लॉबिसां विकताय. ते कितले कोट्यांनी पयशे घेताय पूण बारीक लोकांचे कितें, तेंची जमणी ज्यो सगळ्यो हडप करून दुसऱ्या विकप. हांव म्हजे वडा कितें बरपण जातली म्हणून एकवटान आमी बरे भाशेन रावतली, जावं एकवटान सगळें बरे भाशेन डेवलपमेंट जावं खंयच्या बाबतीन आमी बरे भाशेन रावन करतली म्हूण हांवें मुखार पावल मारलां, नॉमिनेशन हांवें फायल केलां. तें तुमकां आतां हे फावटी तुमकां ऑप्शन आसा बाबा कोणा आपूण निवडून हाडचो. एक बरें आपणा मोदें आपणाच्या भुरग्यां निवडून हाडून आपूण त्या फुडार आपणाचो जो फुडगी पिडगी आसा तेंच्या फुडारा पासत आपूण कितें तरी आयज करचें. जें एकू पावटी तुमकां मेळटा फाल्यां इलेक्शन जावन तें रिग्रेट करून फायदो ना बाबा, आपूण कित्याक केलें हें आपणा हातीं आसलोलें. सो तुमकां इलेक्शन जावची न्हू पयलीं हो एक टायम मेळ्ळा, सो एक मेळ्ळा तुमी बरें मनशां विचून काडपाचें आनी मागीर तुमच्यान कांय करूं जावपा ना. 5 वर्सां गेलीं सगळें काबार मागीर चिंतून फायदो ना. सो आतां तुमी चिंतपाचें बाबा आपूण कितें कोत्ता तें आपणाचें आपणा बरेपणा पासत आनी भुरग्यांच्या बरेपणा पासत आपूण कोत्ता म्हूण तेंच चिंतून तुमी वोट हो तुमचो मोलादीक म्हाका दिवचो म्हूण हीच म्हजी आशा. हो तुमचो मोलादीक वोट आसा तो तुमी मारतले म्हूण हांव तुमची लागीं मागतां आनी हीच आशा बाळगितां.